पापा आसा पळय हांगासर तो हांगासर 4 फावटी येवन बसोन गेलो हांगा 2-2 वरां तो म्हणटा आपल्याक सरपंच मेवलो हांगा भायल्यान सरपंचान सांगलें कित्याक गेला रे तूं इनकम सर्टिफिकेट व्हरपाक येयला म्हणून सांगता सांग पापा सांग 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 आनी तो सिनियर सिटीजन तो वयल्यान सिनियर सिटीजनाक तुमी अशें हें करता सांग सांग तू हांव पयलेच येयलो हांगा सरपंच गावलो सरपंच म्हणलो कित्याक गेला हांवें म्हणलें इनकम सर्टिफिकेट इनकम सर्टिफिकेट काडला म्हणटा कांय कसा म्हणटा येयलो इनकम ऑफिसान भितर भरलो मागीर हांगा त्या ऑफिसान भितर भरलो पावडर हांव कसो सारको रावलो पावडर आनी वयल्यान कामाचो येयल्लो म्हाका सराक साकून कामाचो पंचायतीन वचपाचो इनकम सर्टिफिकेट पावडर रावलो तांकां विचारल्यार म्हणटा तें आपल्याक खबर ना हेका ना आतां तेणे सायन मारल्या म्हणटा कित्याक कित्याक म्हणून हे केलं दवरल्या तुज्या सायन मारूंकूच ना तो विचारल्यार म्हणटा सायनींग दवरला म्हणटा अरे एवरी टायम आमी पंचायतीन येयले न्हू पळय म्हाजो घोव सुद्दां हांगा बसलेलो तो एक दीस हांगासर गेलो रावोन गेलो पंचायतीन बीडीओक कंप्लेन केली हांवें बीडीओक म्हाका 3 जाणांची नांवां मेळ्ळी 3 जाणांच्या नांवान हांवें कंप्लेन केली घातली तितून नांवां तरी पूण हेंच्यांनी इशू करूंक ना येयल्यार ती म्हणटा कित्याक सरपंचा कडेन आसा म्हणटा सायनींग कितें सरपंचान कित्याक दवरला सायनींग कित्याक म्हणून दवरला आनी म्हणटा यो उलोवपाक यो कॅबिनान उलोवपाक यो तेका म्हाका दिसता ते 1,500 येता पळय लोकांचे ते तेका जाय म्हणून तो भितर आपयता उलोवपाक म्हाजो आनी एक दीस तेज्याक पयलीं म्हजो काका येयलो हांगा आपली इनकम सर्टिफिकेट व्हरपाक आपल्या भावाच्या बायलेची व्हरतलोच न्हू तो खंयचो कायद्यान आहा की ती इनकम सर्टिफिकेट त्याच मनशान येवन व्हरपाक जाय म्हणून आतां अजून येवंक ना तो अजूनय येवंक ना पळय मरे आसा जाल्यार पळय कॅबिनान तांकां विचारलें ती म्हणटा आमकां खबर ना केन्ना येतलो तो सरपंच तुमी आतां कितल्यांक येयल्ले हांगा आमी आतां 9:30 येवन रावल्ले हांव हांगा पंचायतीन आतां दिता म्हणून सांगल्या काय हय आतां कितें सांगलें बीडीओचो फोन येयलो बीडीओच्या उतरा खातीर हांवें पंचायत ओपन करपाक दिला आतां बीडीओच्या उतराक तिंका कितें सांगलां ज्यो कोणाच्यो पेंडींग आहा सगळ्यांचे इशू कर म्हणून हांगा न्हू 50 तरी पेंडींग आसतल्यो आनी अशें ना की वत आतां इशू हांवें हेज्याक पयलीं सुद्दां कितें लोकांक 15 दीस 20 दीस 25 दीस लायला इनकम सर्टिफिकेट दिवपाक आनी कोणाक रे तुजेच वॉर्ड मेंबर मरे हे जे आमचे तुजेच वॉर्ड मेंबरांक तूं इतले दीस लायता इनकम सर्टिफिकेट दिवपाक मायग्रंट्सांक तू ते इंदिरा नगराच्या लोकांक 2 दिसांनी इशू करता मरे तू इनकम सर्टिफिकेट आनी तुजी जी मनशां आसा तिंका तू 2 दिसांनी आनी कोणा कडेन तू धाडून दिता घरा हांगा हे पिवन आसा पळय तेंच्या कडल्यान तू एनवलपांनी घालून घरा धाडून दिता इनकम सर्टिफिकेट आनी आमी हांगा पंचायतीन येयला जाल्यार तू म्हणटा सरपंचा कडेन स्टाफ म्हणटा सरपंचा कडेन एवरी टायम सरपंचा हांगा येयलो सरपंचूच ना गायब मिस्टर इंडिया हांगा येयलो फुडें आतां खंय जाल्यार पळय तो आतां हांव 9 हांगासर रावता आतां येता बीन कितें सांगला तुमकां तो खंय येतलो तो लिपला आसतलो चोर तो आतां बॅग तर तेका तर सांगला न्हू आतां हांगा तुका कितें दिता म्हणून 1 लाख बीन जाल्यार आत्तां येतलो आसलो तो धांवोन आनी हे पळय आपलो पांय कसो आसतना चलत येतालो तो कसो तो पळय कितें हें नाकासलेलें आनी हेका कोणी निवडून हाडला आमच्या लोकांनी निवडून हाडला ते इंदिरा नगराच्या लोकांनी निवडून हाडूंक नासलेले तेका कळ्ळें तेका ती याद करता हांव तेका तो विसरला आसतलो पयशांची बॅगां पळोवन न्हू तो विसरला आसतलो तेका याद दिता तुका मरे आमच्या लोकांनी निवडून हाडला गवळे पाटांचे पळय ह्या लोकांनी तुका निवडून वोट मारून हाडला म्हणून तूं आयज सरपंचाच्या खुर्चेर बसोंक पावला कळ्ळें मरे संदेश शिरोडकर तुका सांगता आनी आतां इलेक्शन लागीं पावलें आतां ह्या कितें ते इलेक्शनाक तुका सारकें दाखयता तुजी लायकी कितें पळय ती